गाइज आयज आमी ग्रीन फ्राय बांगडी करूया जे काटकाण कोताय तेसोले. ओके, सो हांवें बांगडे घेयले, 3 बांगडे घेयले, फ्रेश बांगडे. आनी सगळ्यां पयलीं म्हणटा तेका साफ कोत्तोली. ओके, सो साफ कोन्न जातरी तेका आतां कट लावपा जायो. मेन इम्पॉर्टंट म्हणटा तें कट लावपा जायो. तेका पिंज नासतना, पिंज नासतो म्हणजे आको सारको हाफ करूं शिरीपणा, बट काट आहा तो काडपा जायो. ओके, सो चोयाय हांवें रेच्यात बांगडे कितको कट कोताय तेस कोन्न कट घायला. भितरसो बरो लागपा जाय तो कट. चोय एक तेश लायला आनी एक आतां तेका पोत्तो कोन्न पोतून आनी एक कट लायताय. चोयाय कितको कोताय ती. आनी आतां तेका बरें कोन्न कट जातरी हो जो काट आहा न्हू तो काडपा जायो. मोद जो काट दिसती पोटा, बोन दिसती पोटा न्हू हेगेलो नुस्त्याचो, तो काडूंक जायो. चोय हांवें कांय तुटोयल ना, कांय ना. हांवें चोय आतां सारकें हाफ कट केलां. चोयलां मोद कांय कट जाल ना मुगेलें थिंगा. एश कोन्न ओपन करपा जाय तेका. एक बूक कितको ओपन कोताय तेश कोन्न बांगड्या ओपन करपा जाय. पासेसान कोराय आं कोताय जाल्यार. ओके, चोय आतां हें नाका आमकां काटी नाकाय. आतां आमकां एसको जाय. तें चोच्या सारकें काली जाय दिसोत चोय. बारीक देखून काट तुक दिसती पडाय जाल्यार काडाय. आनी आतां हांवें सोगले चोय तिनी बांगड्या मुगेले तेसको कट केले. आनी आतां हांव मीठ लायतोलें. आतां तुमच्यान मोटें मीठ देखून लावपा जाता. हांवें बारकें मीठ घेयलें सद्याक. ओके, तांकां मीठ लायन मातशें वगत दवरपा जाय. गायज धुवपा बी जाय आं ती. आनी हांव तुमकां सांगना कित्याक म्हाका खबर आहा की तुम कोतो म्हूण. आतां हांव मसाला दाखयता तुमकां. 4 मिरसांग घेयल्याय जितेल्यो, मागीर हाफ टेबल स्पून जीर घेयला, हाफ टेबल स्पून हल्दी घेयला. हे चोय गायज लोसणी बोय घेयल्याय 4-5. मागीर तिकी, मिरयां, कालाफूर घेयलें. आनी आतां हांव हेंचो एक पेस्ट तयार कोत्तोलें. आनी मिक्सरान पेस्ट कोत्ता तेदोना येदें उदक घालपा जाय, तें तुमकां खबर आसतलीच. ओके, सो आतां हांव दाखयता तुमकां. आनी चोय रवो घेयला, बट आमी रवो लायनाय आमी कोताय तेदोना. तुमकां तर जाय जाल्यार तुमी रवो लावपा जाता. आनी एक तांती जाय पडटोलें. ओके, सो आतां हांव मिक्सरान पेस्ट कोत्ता आनी मागीर मेळटा. ओके गायज, तर चोयाय पेस्ट रेडी आहा. ओके, चोयाय कितको जावपा जाय. आतां तितून भितर एक तांत घायलां. ओके, आनी तेका मिक्स कोत्तोली बरी. आनी तो पेस्ट कोतो सारको पातळ केलो ना आनी चोडूय दाट ना. आतां एक पॅन घेयला, तितून भितर तेल घायलां. तुमच्यान जाय जाल्यार खोबऱ्या देखून घालूंक जाता. कोण खोबऱ्या तेल प्रिफर कोताय ती. ओके, आतां तेल घायलां. तेल मातशें वगत गरम जातरी आमगे तेचे बांगडे जें काळजा शेप दिलोली, आय मीन ते काट काडलोलो, तेका आडये ना ते ग्रीन कलराचे बरें न्हावोवपा जाय. बरें लावपा जाय तेका सोगल्याक. आनी मागीर ते पॅन जे आमी ऑलरेडी तेल घायन दवरलोलें, आतां आमी तितून भितर न्हावयलोल्या बांगड्या घातोली. म्हणजे बरें को आडयेन लायलोल्या बांगड्या दोतोली. ओके, चोयाय आतां तुमकां जाय जाल्यार तुमी मातशें हातीन तेजे वयर येदें आडयेन लावपा जाता. आनी चोयाय आमगेलो बांगडो रेडी आहा. दोनी हाटीन बरें को फ्राय करपा जाय तेंकां. ओके, सो आतां अशें को सोगलें कोतोलें एंड सी बांगडे रेडी. हे हाच्या न्हू गायज बरें लागताय. ओके, सो तुमी रेसिपी घराको ट्राय कराय आनी कोणाक आवडटी कमेंट करून सांगाय. गायज व्हिडिओ लायक जाय जाल्यार लायक कराय, फ्रेंड्सां बारा शेअर कराय आनी न्यू आहाय ती सबस्क्रायब करपा विसरो नाकाय. थँक्स फॉर वॉचिंग गायज एंड डू कमेंट. बाय बाय.